गुड इवनिंग माय डियर यूट्यूब फॅमिली. तर से आतां कामासान येवन न्ही हांव लागलें रांदूंक आनी हांव कितें करूंक लागलां जाणा, पालक पनीर. ओके, आनी हिंगा हांवें न्ही मसाला बरो भाजून घेयला से आनी हे पालक न्ही हांवें ब्लांच केला आनी बरें वांटून घेयला आनी कलर से गायस कितलो ग्रीन ग्रीन न्ही. हिंगा म्हाजो मसालो न्ही आतां जावंक येयलो ऑलमोस्ट. से दिसता आसतलें न्ही तुमकां, बरें दाबून न्ही ताका भाजूंक लागला. तर आतां तो जालो आनी आमचो पात्रांव से थिंगा न्ही बसून बरें आपले कॉफी एन्जॉय करूंक लागला गायज. म्हणल्यार हांव मातशें बिजी आहा न्ही, तर तो एकलोच करूंक लागला, ताका आतां कामाक वचूंक जाय न्ही म्हणून. तर हांव फटाफट रांदता आनी मागीर पिता म्हाजी कॉफी. ओके, तर हिंगा से मसालो न्ही आतां ऑलमोस्ट जाला गायज. ओके, तर आतां हांव कितें करतलें जाणा, हांवें पालक वांटून दवरला चोय तो घालून सोडटा हितून. ओके, तर आतां घालता म्हणटा आनी घालून न्ही दिता एक बरो मिक्स. आनी से गायज ताका न्ही आतां हांवें बरें मिक्स केला आनी आतां कवर करून दवरता. आनी आतां ग्रेवी रेडी जाले उपरांत हांवें तितून घालून सोडलेले कितें ते आमचे पनीर क्यूब्स. आनी फायनली माय पालक पनीर इज रेडी टू टेक द तडका. तर चला दिया म्हणटा एक बरो तडका. ओके, आनी ताका लागून न्ही हांवें पॅन हिंगा पयलींच गरम करून दवरला आनी तितून घायला घी आनी घी हिंगा मेल्ट जाला. आनी से गायज हांवें घेयला लसूण, म्हणल्यार लसूण न्ही चड क्वॉन्टिटीन घेयला. पयलीं हांवें ग्रेवी करता आसतनाय घायलेले लसूण आनी आले ग्रेट करून. आनी तेज्या उपरांत न्ही आतां तडक्यानूय न्ही जायती लसूण घालतलें हांव. म्हणल्यार लसूण आनी कितें तें पालक एज अ कॉम्बिनेशन इज द बेस्ट कॉम्बिनेशन, तुमकां खबर आसतलें न्ही. आनी रेड चिली घालतलें, म्हणल्यार रेड चिली आनी पालक ऑल्सो गोज टुगेदर व्हेरी वेल. तर आतां लसूण न्ही बरी ब्रावन जाला, तो घालता हितून रेड चिली आनी रेड चिली घालून दिता एक बरो स्टर आनी माय तडका इज नाव रेडी. तर से गायज दिसता की ना म्हाजें पालक पनीर यम्मी. तर याय म्हणटा खावंक. ओके, तर फायनली न्ही गायज आतां पात्रांव गेलो, म्हणल्यार ताका डबो बिबो दिवन न्ही धाडले आतां हांवें कामाक. ओके, आनी आज तुमकां आतां दाखयलें न्ही हांवें पालक पनीर करून दिला म्हणून पात्रांव बरो हॅप्पी जावन गेला, थँक्यू म्हणून गेला जाणा. म्हणल्यार फटाफट येवन 1 वराचे भितर न्ही पालक पनीर कंप्लीट करून ताका दिलें. तर हॅप्पी जाला तो बरो, टायमार ताका मेळ्ळें म्हणून. आनी हे पालक पनीर चोवन न्ही आतां म्हाकाय टेम्पटेशन येयला, म्हणल्यार थोडोसो न्ही टेस्ट करून चयता तुमचे सामकार. ओके, म्हणल्यार आतां हांव आपली कॉफी पितलें न्ही, कॉफी पिवंक ना हांव येयला तेन्नासान न्ही रांदूंक स्टार्ट केला हांवें. तर आतां देखून न्ही मातशें टेस्ट करून चयता तुमचे सामकार. ओके, आनी जेयतले तर हांव लेट न्ही म्हणून. दरचे गायज अशें दिसूंक लागलां आमचें पालक पनीर. ओके, ग्रीन ग्रीन अशें. आनी पालक पनीराक न्ही असोच कलर येवंक जाय. ओके, म्हणल्यार असो ग्रीनीश असो, तेन्नाच पालक पनीर अशें दिसता. ओके, आनी हेचे थोडोसो न्ही टेस्ट करून चयता, मातशें न्ही रावंक जायना गायज, कितें करूं. आनी आतां टेस्ट केल्या उपरांत मातशें हिंगा क्लिनींग बिनींग करून काडटा कॉफी पिवन. गरम हा. यम्मी. म्हणल्यार ते पनीराचे सारखे तोंडान मेळ जाले म्हाजे. बरें जाला, टेस्टी. ओके, आनी आतां बसून पिता म्हाजी कॉफी आनी मागीर हिंगा कोत्ता मातशें क्लीन अप बिणी. ओके, तर चले मेळया म्हणटा. पात्रांव कितें लागलें जाणा, आज हांव म्हाजो व्हिडिओ स्टार्ट करपाचें ना म्हणून. म्हणल्यार सकाळीं बी हांवें कांय शूट करूंक ना न्ही आनी आतांय न्ही येयले उपरांत हांवें कांय अशें शूट करपाचें स्टार्ट करूंक नासलेलें. म्हणल्यार हांवें चिंतलेलें आज न्ही ब्रेक घेता म्हणून. पूण तें पालक पनीर करता आसतना न्ही म्हाका रावंक जावंक ना. म्हाका अशें दिसलें न्ही की करता आसतना तुमचे बरोबर बी न्ही शेअर करता म्हणून. आनी ही रेसिपी हांवें पयलीं घायला म्हाजे चॅनलार म्हणून न्ही अशें डिटेलान कांय बी दाखोवंक ना आनी अशेंच वयले वयरीच दाखयला. म्हणल्यार म्हाजेशी न्ही रावंक जावंक ना म्हणून बेगीन बेगीन न्ही हांवें म्हाजो मोबायल उखल्लो. जायते फावटींनी अशें जाता, म्हणल्यार हांव चिंता की आज न्ही हें करना म्हणून, म्हाजो ब्लॉग करना म्हणून. पूण न्ही सडनली अशें कितें तरी म्हाजे सामकार दिसता की म्हाका अशें हें येता की न्ही ना तुमचे बरोबर शेअर करूंक जाय म्हणून. तर चले आतां मातशें कॉफी पिता म्हणलें, टायर्ड जाला. ओके, गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी हाय तुमी? आय होप तुमी सगळीं न्ही बरी आसतली म्हणून. तर से आतां न्ही हा दुसरो दीस. ओके, काल हांव तुमच्याशी सांजेर उलयलेलें न्ही, तेजे उपरांत मागीर हांवें कांय शूट करूंक ना. आतां डायरेक्ट न्ही दुसरे दिसाचे सकाळीं घेयला हांवें मोबायल हातीन. ओके, तर आतां जावंक लागलाय न्ही कितली जाणां ते दिसता आसतलें न्ही तुमकां 8:15 जावंक लागलाय. ओके, म्हणल्यार 8:15 अशी जावंक लागलाय. आनी काल सांजेर हांवें पालक पनीर केलेलें ते जायते हा. तर आतां सकाळीं म्हाका रांदपाचें कांय नासलेलें,
तो देखून न्ही सुसेगात उठले. सुसेगात म्हणल्यार सारके टायमार उठले आनी रेडी बिडी जावन प्रे बिणी करून मागीर आतां तुमच्याशी उलयता. ओके, पात्रांव हा किचनान. तर आतां वयता हांव थिंगा म्हाजो डब्बो बिब्बो चेयता कितें करूंक लागला तो. ओके, नाजाल्यार केन्ना केन्ना चोड घालता तर तेका न्ही सारकें चोंक पडटा. आनी काल न्ही पालक पनीर बरी जालेली, पलवी बरें हॅप्पी जालें खावन. आनी काल तर आमी रायसाचे बरें खायले न्ही, आज पराठाचे बरोबर खातेली. पूण म्हणल्यार हांव तो रायसूच घेवन वयता म्हाज्या कामाक. म्हणल्यार म्हाका न्ही रायस चड बरो लागता म्हणून. पात्रांव हॅलो, गुड मॉर्निंग. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुमी सगळी बरी आसतली. म्हणटा मोनिका जेवण घालता म्हणून. वय, हांवें तुमकां सांगलें न्ही का चोंक पडटा ना तो चोड बीड घालता म्हणून हांव येयला हिंगा. दाखय पुरो पुरो चोड जाले पुरो ग्रेवी घालची ना पुरो. आनी से गाय हे आमचे कालचे पालक पनीर. आनी तुमकां सांगला न्ही जाय ते उरला म्हणून. तर आतां दॅम्पा राखली मोर देन इनफ आमकां ते. आनी बरें जालें न्ही रे? कशें लागलें तुका? होय, हां हां. तू काय सांगलेलं मातशें आनी सायडीक घेवन वच म्हणून. चलता ते तशी टेस्ट केला. प्रेज द लॉर्ड. बाय शी प्रेज लॉर्ड. सगळे गेले न्ही गो? नुस्तें आमचे खावा लावा ना तिका फकत म्हाका दिसता ते एक प्रॉन्स काय मागीर घेवन यो 2-3 नुस्तें मेळटा जाल्यार बरें फ्रेश अशें. आनी आज रावंड अबाउटाचेर से आय गायज कितले रश आहा. म्हणल्यार हिंगा मुसोर लायन लागला. आतां केन्ना पावतली आमी थिंगा? हो येयलो मोदे यो रे बाबा यो. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. तर ते आतां न्ही कामासान सुटला आनी तुमी चिंतली आज बसीन वचूंक लागला कितें म्हणून. पूण ना, बसीन न्हू कारणूच वयता. पूण न्ही पात्रांवाक आज लेट जाला येवंक. फोन केलोलो ताका हांवें कामासान सुटून पावंक ना म्हणून. तर तो सांगूंक लागलो ट्रॅफिकान शिरकोला हूंय. तर आतां तो हिंगा पावता पावता म्हणल्यार न्ही उगोत हा. तर हांवें ताका कितें सांगलें जाणा, हांव मातशें न्ही फुडें येवन रावता म्हणून. एक स्पॉट आहा हिंगा तर न्ही थिंगा रावता म्हणून. तो बरें पडटलें न्ही, नाजाल्यार तो थिंगा येतलो मागीर वयतली म्हणल्यार आनी चड लेट जातलें. तो थिंगा हांवें चिंतलें उबें रावलेलें परस न्ही चलून चलून मातशें फुडें येता आनी मागीर तो पिकअप करतलो म्हाका. ओके, उबें रावल्यार न्ही चड थंडी लागता, वारें मारूंक लागला न्ही. फायनली येयलोच स्टीफन पात्रांव. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली. होय, बरी हाय सगळी आनी आमी बरी हाय. आनी आज ट्रॅफिक आसलें तेका मातशें लेट जालें. खूब जाल्लें म्हणटा ट्रॅफिक. होय, केन्ना केन्ना न्ही अनएक्सपेक्टेड ट्रॅफिक मेळटा रोडार रे. होय, आनी आज थंडी साडोवन पडला वयल्यान. थंडी होय ना. तर घरा पावून फ्रेश बिणी जाले गाईज. आनी आवाज येता आसतलो तुमकां न्ही. आमच्या पात्रांवन गायला थिंगा कॉफी करूंक मायक्रोवेवान. ते पराठांनी बरो फ्राय जावंक लागला. आनी आमचो पात्रांव ते एक्सपर्ट तो पराठा फ्राय करूंक एक्सपर्ट जालोलो हा न्ही रे. आनी हे पालक पनीर न्ही चड उरला. तर आतां सांजे न्ही आमकां पावतले. तुमी चिंतली काल सान मोनिका पालक पनीरूच खावंक लागला म्हणून म्हणल्यार दाखोवंक लागला. तर कितें जाणा काल सांजे रांदलेलें न्ही आनी हांवें जायते रांदलेलें जाणा. म्हणल्यार ते पालक आसलेले ते जायते आसलेले न्ही रे फ्रिजीन. होय, आनी अर्दे हांवें उडयले म्हणल्यार अशें बावलेली न्ही पानां. तर अर्दे न्ही हांवें उडयले तरी पसून न्ही इतले रासभर पालक निकोळ्ळी. आनी मागीर तेजे बरें हांवें मागीर काल पालक पनीर केलें तुमकां दाखयलेलें न्ही ह्याच व्हिडियोन. तर आतां जायते हा आनी आमी तिगांयच न्ही तर चड खोपनाय ते तशें. तर आतां सांजचें जाता आमचें काम. केन्ना हाडली? हां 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 होय दाखय. होय ते गाईज अमूल चीज येयली आमची क्यूब जाय न्ही हे. होय ते आतां आमची मजा जाय तेन्ना अमूल चीज अमूल बटर घी तर मेळटालीच चड पयलींसान. पूण आतां न्ही ही चीज आनी बटरूय मेळूंक लागला. तर आतां न्ही टेन्शन ना, जाय तेन्ना हाडपाचें आनी खावपाचें. तर आतां कॉफीचे बरोबर एन्जॉय करुया म्हणटा चीज एंड ब्रेड. तर आतां कॉफी न्ही रेडी हा. तर ब्रेडूय काडटा. ब्रेड थोडोसो हा हिंगा उरला. हो आतां काबार जातलो दिसता. तू प्यार ना मेरा पहचाने
मैं तब तक साथ चलूं तेरे. चला चीज एन्जॉय करूया म्हणटा. अमूल चीज. ओके पात्रांव घे. तुका नाका वय कितें ओके चल बरी चीज स्लोली अँड स्टिडीली वय दीस जालो म्हणटा काबार. ओके आनी आतां जेवपाचें आनी न्हिदपाचें. टायम जाय 9 जावंक येयलें तर मातशें रावन जेया आनी न्हिदया म्हणटा. तर आजचो व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय. कोणें करूंक नासय तेमी. ओके आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओ. टील देन टेक केअर अँड बाय.